फावर दिला अधिकारच ना खंय गेल्या नंतर सरपंच आपयता झडपी करून उलोवप मारना अर्द आमदार आसता पूण ताका आमदाराक कांय किंमत ना पंचा कडेन किंमत आसा पूण जिल्हा पंचायत मेंबराक तांकां कांयच ना ताका दिसता की आमी जिल्हा पंचायती बरें काम केलें नंतर आमी आमदार जातले प्रोटोकॉल हितून नाच सांगता प्रोटोकॉल म्हणटात ना जावपाक जाय सारकें प्रत्येक फावटी हो ना तो ना हे ना ते ना तेच केन्ना सीओ ना म्हणटा केन्ना येईना म्हणटा केन्ना हे ना म्हणटा केन्ना ह्या मेजावले ते लिवे राहा म्हणटा केन्ना अकाउंटंट लिवे राहा म्हणटा सो 3 वर्सां हेतूनच गेली सर आमची होय की जावपा जाय आनी की जायना मागीर एई चेंज जाता मागीर सीईओ चेंज जाता ऑफिस आसा कित्याक जाता मागीर देयर इज नो कंटिन्युटी एट ऑल एंड आवर वर्क इज जस्ट रिमेनिंग आणि फक्त ह्या मेजा वयल्यान त्या मेजा वयल्या फायल घालपाक जाय दे आर नॉट टू गो खंयच्या दुसऱ्या ऑफिसान वचपाक ह्या मेजा वयल्यान त्या मेजाक वचपाक तुमकां म्हयने लागता सर आणि सारखे आमच्यो फायली आमी स्वता येवन मूव करता तोपर्यंत आमच्यो फायली थंयच आसता आणि आमी जरी ते काडून फुड्यान दिल्यो तरी आमच्यो फायली फुडें वचना आमी पर्सनल येवन करता पण आमच्यो तश्यो उरता ते कित्याक उरता तें आमकां खबर ना एक तर तुमी स्टाफाची मिटींग स्टाफ शुड तेंचे कितें रोल आसा स्टाफान सुद्दां सिरियसली तेंचे रोल करपाक जाय कोणाक तर खबरच आसना की फायली ऑर्डर तितून काडून हांवें कितले वर्सां हें जालां टेंडर जालो ओपन जालो वर्क ऑर्डर काडून तितून तेंप लागता मॅक्सिमम 15 days to 20 days बट तांकां म्हयन्यान देखून वर्क ऑर्डर रिलीज जायना पेपरार केल्ले मिटिंगे पेपरार 5.5 टेंडर जाले काम जायना म्हणटा की तुमी मेंबराचो 15 फायनान्साचो इश्यू आसलो तो आमी मिटिंगे घेतलो आनी अशे खुबशे आसले मेंबराले इश्यू ते हाज्या मिटिंगे घेतले आसा आनी जशें हांव न्यूज अध्यक्ष जाल्लें आसा थोडेचे दीस आठवडो म्हणटा तो चवथीक गेलो म्हणटकीर आतां आयज मिटींग जाल्ली आसा हेजे फुडें हांव जशें मेंबरांनी आपले कितें इश्यू सांगले आसा ते हांव तेंचे सगळे पूर्णपणे मन लावन तेंचे हांव ते सॉल्व करपाक प्रयत्न करता किती इश्यू आशिल्लो मेंबराचो सो 15 फायनान्साचो तेमगे आपली फायली रेडी जाल्ल्यो पूण ती जाली ना कामां अशी तेंचे इश्यू आसले आनीक 15 फायनान्साचो जो फंड आसलो तो RID कन्वर्ट जाला अशें म्हणून तितूंतल्यान काम जालें अशें म्हणून तेंचे इश्यू आसले ते हांव तेंचे सॉल्व करतलें आनी काही मेंबरांनी म्हटलें की ते ऑल गोवा रस्त्याचेर पार्किंग करता गाडयो तेजेर एक हें करचें म्हणून ते आमी आमची गव्हर्मेंटाक लेटर करतलीं कितें म्हणून ते तेमकां आतां कशें आसा गाडी वाटेर पार्किंग जाता तेणीन कितें सांगलां की ज्यो 4 व्हिलर आसा त्यो रोडाचेर पार्किंग जावपाक जायना हेका लागून आमी एक गव्हर्मेंटाक लेटर करपाक जाय म्हणून सांगलें ते आमी करतलीं अफ्टर इज 1.15 crore तुमचे कडेन आसा तो डिस्ट्रिब्यूट करता ते मागणी केल्ली डिस्ट्रिब्यूट करता ते मेंबरांनी उलयल्ले आसा मागीर आमी ते उलोवन सांगतले हांव आतां कांय उलयलें जालें ना डिस्कशन मागीर सांगता तुमकां हांव कितें म्हणटा काही स्टाफ खंय काम करना म्हणून म्हटलां फायली खंय डेपलार तशी उरता मेंबरांक येवन स्वता खंय फायली घेवन मूव करच्यो पडटा स्टाफ काम करना अशें म्हणणें आहा मेंबराले असो इश्यू आसा पूण आतां हांव न्यूज अध्यक्ष जाल्लें आसा हांव पयलीं सगळें स्टाफाचें मिटींग घेतलें स्टाफा कडेन उलयतलें कित्याक अशें जावपा जायना मेंबरांनी काम फास्ट जावपा जाय कित्याक तेंकाय लोक विचारता एज अ मेंबर म्हणटा पयलीं आयला असो एक्सपिरियन्स तुमकां असो जाला अनुभव आहा तसो म्हाजें कशें आसा म्हाका जो म्हाजो जेई आसा तो म्हाका बरो काम करता आनी म्हाजी ज्यो कितें फायली आसा त्यो तो मूव करता सगळीं म्हाजी कामां जाता म्हणटकीर म्हाका कांयच रेजोल्युशन कितें जालें पर्सनल रिजन आहा म्हाका पार्टीन सांगला पार्टीन आमचे सरण ते कानावडे आनी सांगला तुमी येवपाक सांगलें म्हाका सांगलें अध्यक्षाक सांगलें अध्यक्ष पयलीं देवपाचो ते नंतर तूं देव त्या हितून हांव देवपाचो सो आयज तुमी रेजिग्नेशन दिता दिता हांव पयलीं सुवातेर आमचे पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद शेट कानावडे हांकां देव बरें करूं म्हणटा तशें आमचे CM प्रमोद सावंत हाकाय देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी जी जबाबदारी दिल्ली हांव पार पाडपाचो प्रयत्न केलो ती कितली सारकी जाली ती लोकांक ठरोवपाचें हांव सगळ्या पार्टीच्या आमच्या पदाधिकाऱ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तेणें दिल्ली जबाबदारी हांव बरे तरेन हें करूं शकता कोण हें जाला डिसायड जाला नेक्स्ट कोण जाता ना अजून काय झालं ना ते नंतर सांगतले कोण जाता नॉर्थ आनी सावथ दोनीय जाता आज जाता ते आतां कॉल केलो म्हाका ते एका हेणी दिक्षा आतां आपूण जाता आतां BCP म्हणटा तुगे अचिवमेंट कितें
अचिवमेंट किती का Achievement बी. हांव 4 फावट निवडून येयल्लो हां हांवें जिल्हा पंचायतीक म्हाजे पर्यंत बरें काम करपाचो प्रयत्न केलो आनी तें लोकांक ठरवपाचें हांवें कितें काम केलां ना केलें तें हांवें म्हणून जायना हांवें बरें काम केलें बरें काम केलें विशाल बाब तुम्ही आता झेडपी मेंबर आसल्या 20 वर्सां मायज जाली जालें सो जिल्हा पंचायतीचेर एकूच तुमकां सांगपाक कित्याक तुमी पद घेतलें उपाध्यक्ष म्हणून करपा आसले पडटा, So, उपाध्यक्ष. जाणा सो आतां नेमके जिल्हा पंचायताचेर तुमकां एक थोडक्यान सांगतो जाल्यार कितें सांगपाक जाय 20 वर्सां जालीं जिल्हा पंचायतीन सांगपाचें म्हळ्यार हांव सदांच उलयतालो जिल्हा पंचायत पावर ना फंड्स दिना म्हणून पूण फंड्स दिले तेमी ह्या फावटी आमकां पूण फावती जिल्ला पावर जिल्ला अधिकारच ना खंय गेल्या सरपंच आपयता झडपी कोण उलोवप मारना झडपी कोण यादच करना पूण ही जिल्हा पंचायती आमच्या ल्हानशा गोंयांत परवडना अशें म्हणटात ते आमचे आमदार मिनिस्टर तांकां दिसता की आमी जिल्हा पंचायती बरें काम केलें नंतर आमी आमदार जातले अशें म्हणून ते हेतू काय कितें अशें भाव दिसता जिल्हा पंचायत नाकाच अशें जायते जाणांचें मत मत आसा आसा पूण जिल्हा पंचायत नाका अशें तेंचें मत आसा पूण आमी जिल्हा पंचायतीन बरें काम केलें आसा आमी 5,000 रुपया काम करता तें न्हू त्या PWD 20-25 लाखांक काम जाता आमी आमचें काम पळयता आमी थोडो फंड्स मेळटा 30-35 लाख आमी आमचे 5 पंचायती आहा 5 पंचायती आमी खंय ती 5 कडेन धाकडें काम करपाक प्रयत्न करता आमचे आमी म्हणटा की थोडो एस्टिमेट कर कितें आनी कितें काम करपा जाय बाकीकडे असं आहे ना कर तो एस्टिमेट कितलो जावं तो लाख कोटी जावं कर म्हणटा आमी तशें ना आमकां तो फंड्स मेळटा त्या फंड्साचो आमी पुरेपूर उपयोग केलो आसा प्रत्येक मतदारसंघात बरीचशीं सरकारां येवन हे 20 वर्सांच हें जालीं सो चडशीं सरकारां फकत फंड्सूच घेवन जिल्हा पंचायताक मुखार व्हरता पावर हे पावर दितना खंय गेला आमकां प्रोटोकॉल ना आमकां मेन म्हळ्यार प्रोटोकॉल म्हणल्यार इम्पॉर्टंट तूं कितले पयशे दिले काम केलें म्हळ्यार प्रोटोकॉल ना कितें पाहिजे काय ना न्हू प्रोटोकॉल एकदम नाच आमकां प्रोटोकॉल म्हणटात ना तुमकां दिसता सरकारान तुमकां पावर अजून म्हाका दिसता पावर दिवचो आनी प्रोटोकॉल दिवचो म्हणून म्हळ्यार जिल्हा पंचायत म्हणल्यार 5-6 पंचायती आमी झडपी आसता अर्ध आमदार आसता पूण ताका आमदाराक कांय किंमत ना पंचाक पण किंमत आसा पूण जिल्हा पंचायत मेंबराक तांकां कांयच ना प्रोटोकॉल ना खंय गेला कोण मानत ना कोण विचारना पंच आपयता झडपीवर अशें कोण म्हणटा आमचो एक आनी तुका आमचो पयलीं आमदार बाबू गोळेकर हो असो मनीस की एक फस्ट मनीस असो की जिल्हा पंचायत मेंबराक आपयता रिस्पेक्ट दिता रिस्पेक्ट दिवपा खातीर तेजे फाटल्यान सगळें Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.